नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, पणजेच्या CCP इलेक्शनात उत्पल पर्रीकर आणि ताचे कांय वांगडी हे आपले पॅनल घालपाक सोदता. आणि हो पॅनल फक्त उत्पल आणि ताचे वांगडीच घालता अशें ना, की ते विरोधी जे बाकीचे पक्ष आसा तांकांय एप्रोच जाल्या आणि तांची वाटाघाटी सुरू आसा. जेन्ना उत्पल युरी कडेन ताचे जे उलोवणें चालू आसा किंवा बाकीच्या काँग्रेसच्या लिडरां कडेन ह्या विशया वयल्यान जे उलोवणें चालू आसा, ते उपरांत कांय गजाली आतां ताका स्पीड येवपाक लागल्या. आनी आयज जेन्ना काँग्रेसचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाका जेन्ना विचारलें की तुमच्या पॅनलाचें कितें, कसो पॅनल घालतले, कशें कितें जातलें, उत्पलान असो स्टेटमेंट केला की आमी पॅनल घालता म्हणून आनी काँग्रेस बरोबरय आमचें उलोवणें चालू आसा, तेन्ना अमित पाटकरान एक प्रश्न विचारला की उत्पलाची आयडियोलॉजी कितें ही ताणें एकदां स्पश्ट करपाक जाय. कारण उत्पल पर्रीकर हो BJPच्या आयडियोलॉजींतल्यान आयला आनी फाल्यां तो त्या आयडियोलॉजीक चिकटून रावतलो हाची गॅरंटी कितें, एक सादारण अशे तरेचो ताचो तो प्रश्न आसा. आतां इश्टानो, मुळांत हें जें इलेक्शन जातलें म्युनिसिपल इलेक्शन, ताका सिंबल ना, ताका फक्त पॅनल आसता. जे पॅनल हे केन्ना केन्ना पक्षाच्यो सिमा हुपून फुडें वता आनी आपआपले पद्दतीन ते फॉर्म जाता. केन्ना केन्ना सत्ताधारी आनी नेमको ताचो जो विरोधक आसा ते मेळून सुद्दां केन्ना केन्ना पॅनल करता. आनी हें फक्त गोंयांत घडटा अशें ना, तें एक्रॉस इंडिया सगळे कडेन अशें ह्या इलेक्शनांनी तें घडटा. पूण अमित पाटकराच्या हातून ताका ताचें क्लॅरिफिकेशन जाय की उत्पल पर्रीकराची आयडियोलॉजी कितें. प्रश्न हो तसो कांय रॉंग ना, पूण म्हाका दिसता की हो प्रश्न काँग्रेसीन विचारपाक जायना. कारण ज्या पक्षान आतां मेरेन कितलेशाच लोकांक तिकिटी दिल्यो, जांची आयडियोलॉजी काँग्रेसची आयडियोलॉजी आसा अशें समजून किंवा स्वताचीच खंय तरी एक फसवणूक करून लिडरांनी कांय लोकांक तिकिटी दिल्यो आनी कितलेशेच लोक फुडें पार्टी सोडून गेले. कांय मंत्री आपले पक्ष बदलले, आमदारांनी पक्ष बदलले आनी ते दुसऱ्या पक्षान गेले, सरकारां घडयली, आशिल्ली सरकारां उडयली. अशे तरेन काँग्रेसीन फाटल्या कांय वर्सां सावन ही सगळी उलथापलथ सुरू आसा. तेन्ना आयडियोलॉजी कोणाक कोण विचारना, तेन्ना आयडियोलॉजी खंय गेली पक्षाची, हो प्रश्न आसा. आतां म्युनिसिपल इलेक्शनान समजा जर आयडियोलॉजी विचारून समजा जर त्यो युती जातल्यो किंवा पॅनल स्थापन जातले अशे जॉयंट पॅनल एकामेकाच्या संमतीन, जाल्यार अमित पाटकरान आनी खूब प्रश्नाची, जशें हांवें आतां उपस्थित केला प्रश्न, की तुमचे जेन्ना फुटून गेले तेन्ना आयडियोलॉजी खंय गेली, हो प्रश्न आनी कांय लोक अमित पाटकराक विचारपाक शकता. पणजी ज्या तरेन पणजीचे फाटल्या कांय वर्सांत जी पिछेहाट जाल्या, पणजी ही राजधानीची सिटी, राजधानी शहर, पूण पणजेची जर एकूण अवस्था जर पळयली जाल्यार पणजी आसा थंयच आसा. किंबहुना पणजी फाटल्यान वचपाक लागल्या. पणजींतले रस्ते, पणजीची ट्रॅफीक वेवस्था, पणजीची ओवरऑल सगळे जो विकास आसा, त्याच्यो लेनी आसा, ह्यो अत्यंत खंय तरी जाका एक स्मार्ट सिटी अशें जे सरकार म्हणटा किंवा स्मार्ट सिटीच्या पद्दतीन तेजी कामां जाल्या अशें जे सांगलें वता, ती स्मार्ट सिटी पणजी खंयच दिसना. ताचें खरें म्हणल्यार आतांचो जो सत्ताधारी पक्षाचो आमदार आनी मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी जाप दिवपाक जाय. ताचे पॅनल जे म्युनिसिपालिटीचेर कितले वर्सां सावन आसा तांणी जाप दिवपाक जाय. अशा परिस्थितीन समजा जर तांकां तांचे जे सद्या ज्या तरेन चल्ला, मनमानी जो कारबार चल्ला, तांचे पार्किंगाचे वयल्यान जे इश्यू चल्ल्या आनी बाकीचे सगळे ओवरऑल पणजीच्या विकासाच्या संदर्भात, डेव्हलपमेंटाच्या संदर्भात ज्या तरेन पिछेहाट जाल्या, ताची जाप ही BJPच्या ह्या सत्ताधारी आमदाराक आनी सद्याचो मंत्री आसा सरकारान, ताका अमित पाटकरान विचारपाक जाय. तें विचारपाचें साणून उत्पल पर्रीकराची आयडियोलॉजी कितें असो प्रश्न
अमित पाटकार विचारता. उत्पल पर्रीकराची आयडियोलॉजी ही सगळ्या गोंयांत तशी खबर आसा. उत्पल पर्रीकर आतां खंय आसा नेमको, म्हणजे तो आतां कशा तरेन विचार करता, हो प्रश्न आसा. पूण तें काय आतां लिपून उरूना. उत्पल पर्रीकरान आपलें म्हणणें किंवा आपलें मत हें वेळोवेळी स्पश्ट केलां. आनी बाबूश मोन्सेरात ह्यो ज्या तरेन हे प्रतिनिधित्व करता ह्या मतदारसंघाचें, ताका तांणी विरोध केला. स्मार्ट सिटीच्या कामाक जे निकृश्ट दर्जाची जी कामां आसा स्मार्ट सिटीची, ताका तांणी वेळोवेळी विरोध केला. आनी बाकीचे ज्या तरेन मुन्सिपालिटी ज्या तरेन CCP ज्या तरेन ह्या सिटीचो कारभार फुडें व्हरता, ते पद्दतीक ताणें कडाडून विरोध केला. सो अशा वेळार जेन्ना ताची ही आयडियोलॉजी सगळ्यांक खबर आसा, तर अमित पाटकराक आनी कसल्या तरेची आयडियोलॉजी अभिप्रेत आसा तें ताणें एकदां स्पश्ट करपाक जाय. BJPक जर हरयतलो ह्या CCP इलेक्शनांत, जाल्यार हो पॅनल कसो आवश्यक आसा हें उत्पल पर्रीकरान वेळोवेळी सांगना. सगळे एकठांय येवपाक जाय, कारण ह्या सिटीची रया गेल्या, ह्या सिटीची ओळख गेल्या, ह्या सिटीचो जो कितें दर्जो आशिल्लो आतां मेरेन तो सगळो सकयल आयला. आनी खंय तरी ही सिटी ही स्पा सिटी किंवा ही सिटी कॅसिनो सिटी म्हणून आयज सगळ्या जगा मुखार वळखली वता. स्पा सिटी कितले तरी स्पा हांगात आतां सिटीन आयल्या, आनी ताकाय उत्पल पर्रीकरान वेळोवेळी विरोध केल्लो. अशा वेळार काँग्रेस कडल्यान किंवा काँग्रेसीच्या नेत्यां कडल्यान ह्या विशयाचेर केन्नाच एक मोठो स्टेटमेंट आयिल्ल्याचो काय दिश्टी पडूना. एक एल्वीस गुम्स ह्या विशयाचेर वारंवार खंय जाल्यार खंय ताचें स्टेटमेंट तो दीत आसता. आनी खंय तरी ही वेवस्था सद्याची परिस्थिती बदलपाक जाय असो विचार कायम बाळगून एल्वीस गुम्स काम करता. आनी खंय तरी एल्वीस गुम्स, उत्पल पर्रीकर, बाकीचे दत्तप्रसाद नायक आनी ताचे वांगडी हे सगळे मेळून जेन्ना ह्या खंय तरी पॅनलाचो विचार करता, आनी युरी आलेमांवा मेरेन जेन्ना हो विशय पावता आनी युरी आलेमांवूय ताका साथ दिता, तेन्ना उत्पल पर्रीकराची आयडियोलॉजी कितें म्हणून अमित पाटकार जो प्रश्न विचारता ताचो अर्थ कितें. म्हणजे ही वेवस्था सुदारिल्ली अमित पाटकाराक नाका काय कितें, ही वेवस्था बदललेली अमित पाटकाराक नाका काय कितें. हे कशें तरी जेन्ना एक गाडी खंय तरी मार्गाक लागता अशें दिसता, की कितें तरी बरें घडटा अशें दिसता, तेन्ना असले प्रश्न विचारून नेमकें पाटकार कितें सादोवपाक सोदता हो प्रश्न आसा. पणजी ही मनोहर पर्रीकराची कर्मभुमी. मनोहर पर्रीकर 1994 पयल्या वेळा निवडून आयिल्लो पणजे सिटींतल्यान, आनी उपरांत सलग 5-6 इलेक्शनां पर्रीकर जिखलो. 94 जिखलो, 99 जिखलो, 2002 जिखलो, 2007 जिखलो, 2000 उपरांत 12 जिखलो. ताच्या पयलीं ताच्या उपरांत 17चें इलेक्शन, बाय इलेक्शन हें म्हणजे हाज्या उपरांत जेन्ना मुख्यमंत्री पदाचेर पर्रीकर पावलो तेंय मनोहर पर्रीकर उपरांत जिखलो. अशें सलग ताची जिखपाची ह्या सिटींत एक परंपरा आसा. आनी सिटी खातीर तो कायम सतत असो विचार करतलो. निदान पाड गजाली ताच्या काळांत पणजे सिटीन घडनाशिल्ल्यो, किंवा सिटीची जी आबाळ सद्या ज्या तरेन दिसता, सिटी ज्या तरेन फाटीं पडपाक लागल्या, आनी सगळें शिफ्टींग जें आसा तें ताळगांव ते पर्वरी आनी ते मेर्शी ह्या भागांनी वचपाक लागला, तें कोणा खातीर जालां. सिटीची ही सगळी रया कोणी घालयली. आतां जो पॅनल आसा जो रूल करता सिटी CCP, तो पॅनल बाबूश मोन्सेराताचो. आतां ताचो चलोच चेअरपर्सन आसा फाटल्या कांय वर्सां सावन. पण सिटी काय बदलली दिश्टी पडना. सिटीन कितेंच नवें बरें घडिल्लें दिश्टी पडना. सिटीचें पार्किंग आसा थंयच आसा, रस्ते सदांच खणिल्ले नाजाल्यार कितें तरी रस्त्याचे प्रॉब्लेम कायम आसा. ट्रॅफिकाचो तर प्रॉब्लेम न विचारिल्लो बरो. हांगच्यान कितले तरी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स हांगच्यान सगळीं शिफ्ट जाल्या, तरी सुद्दां इतलें ट्रॅफीक मोठ्या प्रमाणांत हांगा कित्याक. जेन्ना ही इन्स्टिट्यूशनां शिफ्ट जालीं तेन्ना खरें म्हणल्यार थंय परत आनी दुसरें इन्स्टिट्यूशन चलपाक दिवंकूच जायना आशिल्लें. तेच जाग्यांनी कांय एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनां चलता. सरकार अशे तरेची परमिशनां कसो दिता हो सुद्दां एक प्रश्न आसा. आमचो कोणाक विरोध ना,
चलोवचें ना अशें आमी म्हणना, पूण जेन्ना सिटीचो विचार अशे तरेन पर्रीकरान जसो केल्लो तसो म्हणजे कुजिरा त्याच खातीर आयले. कुजिराची निर्मितीच पणजेचो भार कमी करपाक जाल्या, पूण तें उद्दिश्ट सफल जालें काय कितें? सीसीपीन पर्रीकराचें जें स्वप्न आशिल्लें किंवा पर्रीकराचो जो विचार आशिल्लो त्या प्रमाणे सीसीपीन काम केलें काय कितें? उत्तर करूं ना हें स्पश्टपणान म्हणचें पडटलें. मोठी मोठी भाशणां दिवन आनी मोठे मोठे बायट्स दिवन प्रेसाक मिडियाक सिटीची जी सुदारणा जायना, सिटीची सुदारणा जातली जाल्यार सिटी मुळांत पयलीं मोकळी जावपाक जाय, फुटपाती सगळ्यो मोकळ्यो जावपाक जाय, ट्रॅफीक हें सुरळीत जावपाक जाय, पार्कींग बऱ्या तरेन लोकांक करपाक मेळपाक जाय आनी जे नवे प्रोजेक्ट येता ते खंय तरी नव्या रेग्युलेशनाच्या हातूंत ते बसून ते येवपाक जाय. प्रत्येक बिल्डिंगेक पार्किंगाची वेवस्था आसूंक जाय अशे तरेन सिटीचें प्लॅनिंग जावपाक जाय. तें जालां काय कितें? उत्पल पर्रीकराची आयडियोलॉजी कितें हें विचारून खंय तरी ह्या प्रयत्नांत खोतर घालपाचो कोणाचो प्रयत्न ना न्ही असोय प्रश्न येता. आनी जर तें तशें आसा जाल्यार मागीर कांय खरें ना. काँग्रेस नेमकी खंयच्या दिशेन वता असो प्रश्न मागीर विचारचो पडटा. इश्टानो, आमी हो विशय अशा खातीर हाडिल्लो की काही वेळा जेन्ना गजाली बऱ्यो घडटा किंवा बरी वता तेन्ना खंय तरी मदीं अशी माशी शिकता, खंय तरी कोण तरी शिकता आनी सगळें आशिल्लें नाशिल्लें खंय तरी तातूंत मीठ पडून वता. पयर झेडपीच्या इलेक्शनाच्या वेळारी अशेंच कितें तरी कोण वेगवेगळ्या तोंडांतल्यान वेगवेगळ्या भाशेंतल्यान उलोवपाक लागलो आनी थंय जो अलायन्स आसा त्या अलायन्साच्या मार्गात सगळे तरेचे अडचणी आनी अडथळे येवपाक लागले. आतां पणजीच्या बाबतींतय तशें कितें जातलें काय कितें आनी शेवटाक कांयच ना आनी एडवांटेज बीजेपी अशें कितें आसा काय कितें? इश्टानो, काही म्हयन्या पयलीं अबूश मनसरात हाणें कॅसिनोच्या विरोधांत आघाडी उगडिल्ली आनी जे पार्किंग जावन जे लोकांची अडचणी जाता, लोकांचे वाहतुकीक खिळे खोळंब जाता, लायनी लागता, त्या विरोधांत ताणें आवाज उठयल्लो. म्हणजे कॅसिनोची कांय जी हें आसा ऑफिसां किंवा तांणी जें सजयलां तें रस्त्या मेरेन पावलां ताच्या विरोधान आवाज उठयल्लो. तो आवाज आतां खंय गेलो? मनसेरात त्या विशयाचेर आतां ओगी कित्याक? लोकांचे जे हाल जाता, ट्रॅफिकाची ती अडचण जाता, लोकांक सांजचो सादारण एक 5 उपरांत जी ट्रॅफिकाचो जो प्रॉब्लेम सुरू जाता त्या कॅसिनोच्या थंय पार्किंग केल्ल्या गाडयांक लागून तो सुटना. हें सगळें आसतना ह्या प्रश्ना वयल्यान खरें म्हणल्यार रान उठोवपाक जाय आशिल्लें ह्या विरोधी पक्षांनी किंवा विरोधी पक्षांच्या नेत्यांनी. तें कांयच न करता आयडियोलॉजीचो विशय करपाक कांयच अर्थ ना, तथ्य ना आनी तो करूंक जायना. लोकांक जें जाय, लोकांची इच्छा आसा की हांगा ह्या सिटींतल्यान कॅसिनो वचूंक जाय. लोकांची इच्छा आसा ह्या सिटींत स्पा सारकी कल्चर येवपाक जायना. ताचेर भर दियात आनी ताचेर भर दिवपाची आतां वेळ आयल्या. अमित पाटकर हांणी ते विशय जर बरे तरेन जर ते एड्रेस केले जाल्यार खुबश्यो बऱ्यो गजाली घडपाक शकतल्यो. आनी अलायन्साचें जर म्हणटा, पॅनल घालपाचें जर म्हणटा जाल्यार तो जर घातलो जाल्यारच हे सद्या मनसेराचो पॅनल आसा ताका हारोवप शक्य आसा, ना जाल्यार तें अजिबात शक्य जावचें ना. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमचीं मतां आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.